नमस्कार. प्रुडंट मीडियाच्या काचुलक कार्यावळीत तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. असे म्हणतात की आपल्या आवयक दर एकट्याक दिसता की आपल्या भुरग्यान मळबांत उंच उंच उडचे, आनी जशी चिमणीक पाखाटां फुट्टकर चिमणेचे पील आपोआप मळबा दिशेन झोपय घेता तेन्ना आवय निश्चिंत जाता, पूण तितलेच भंय आवयच्या काळजांत आसता. हय, अशीच एक घडणूक ह्या दिसांनी गोंयान गाजता. रिचा लव गोवेकर हे नाव सध्या गोंयभर गाजता आनी पुराय गोंयांतल्यान सोशल मिडियाचेर, न्यूज पेपराचेर, न्यूज चॅनलाचेर ताजेर कौतुकाचो वर्षाव जाता. आनी खरें म्हळ्यार ताणें कार्य केलांय तशेंच. हय, रिचा लव गोवेकर हें गोंयांतलें सगळ्यांत यंगेस्ट 21-year-old लेडी पायलट आमचें थारलां. आनी साखळेतलें, दिवचल तालुक्यांतलें तें सगळ्यांत पयलें लेडी पायलट. कमर्शियल पायलटाचो कोर्स ताणें बारामती हांगा वचून कंप्लीट केलो आनी आज तें गोंयांत आयलां. आज रिचा लव गोवेकर ताज्या आवय बापाय सयत, ताजी आवय लिना आनी ताजो बापूय लव हांच्या सयत आज आमच्या मदीं हांगा प्रुडंट मिडियांत उपस्थीत आसा. हांव रिचाक आनी ताज्या आवय बापायक दोगांयकूय येवकार दितां. नमस्कार रिचा. रिचा, म्हाका सगळ्यांत पयलीं सांग की तुजी जी स्वप्न आशिल्लें आकाशांत उंच उंच उडपाचें, हें केन्ना आनी कशें स्वप्न तयार जालें आनी ताका कारणीभूत कितें आशिल्लें? हांव 4th आसलें तेन्नाच्यान म्हाका अशें की स्टार्सांक पळोवपाचो इंट्रस्ट, कॉन्स्टिलेशन्स खंयचे कितें तें जाणपाचें, मागीर खंयचो प्लॅनेट आमकां कितक्यांक दिसपाक शकता हें सगळें जाणून घेवपाक म्हाका खूब इंट्रस्ट आसलो. इल्लें इल्लें करून 8th-9th पावता म्हटल्यार म्हाका एरोप्लेन्स तेज्या बद्दल इन्फॉर्मेशन किंवां पायलट जावपाक मेळटा, एअर होस्टेस जावपाक मेळटा, बेसिकली एविएशन फिल्डाचो म्हाका इन्फॉर्मेशन थोडो करून मेळपाक लागलो. आनी इल्लें इल्लें करून म्हाका तेजेर इंट्रस्टूय वाडपाक लागलो. आनी थोडो टायम वयता म्हणसर निर्जा मुवी बी रिलीज जाली, तितून म्हाका तें आनीक अशें एडवेंचरस आनी तितून आनीक इन्स्पिरेशन मेळ्ळें की हा हो एक आसा की हांव जावंक शकता. आनी तितूनय थोडो करून इंट्रस्ट वाडलो. आनी मागीर 10th-12th जाल्या उपरांत फिजिक्स, मॅथ्स आनी इंग्लीश इम्पॉर्टंट आसता, सो तें जाल्या उपरांत हांवें बारामती जॉयन केलें कार्वर एविएशन. पूण जेन्ना तुवें घरा कडेन सांगलें, आपल्या मम्मीक सांगलें, डॅडीक सांगलें की आपल्याक पायलट जावपाचें आसा, तेन्ना तांचें रिएक्शन सगळ्यांत पयलीं कितें आशिल्लें? तुका दिशिल्लें की पळय, ज्या प्रमाणे आमकां तुजी म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे यू आर फ्रॉम अ व्हेरी मिडल क्लास फॅमिली, तुजो आई बाबा दोगांय एकदम सादी आनी सिंपल आसा, आनी तुज्या बापायचे साखळेन एक स्टेशनरी शॉप आसा, सो यू आर फ्रॉम अ व्हेरी मिडल क्लास कायंड ऑफ फॅमिली. सो तुका दिसलें, कशें दिसलें की म्हणजे तुका खात्री आशिल्ली की आपल्याक आवय बापूय परमिशन दितली? कित्याक कमर्शियल पायलटाचो जो कोर्स आसा, जें प्रशिक्षण आसा, तें बरेंच कठीण आसा, ताका फायनान्शियल बॅकअपूय खूब लागता. अशा वेळार तुका दिसलें की ती परमिशन दितली म्हूण? एक्चुली आमच्या फॅमिलीन आनी कोण पायलट ना सध्या, तर इन्फॉर्मेशन काडपाकूय खूब हें जालें की हांगाच्यान थंयच्यान आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. आनी जेन्ना फायनान्साचें कळ्ळें तेन्ना म्हाका टिचरींनी म्हाज्या सांगलें की प्रोज एंड कॉन्स सांगले की अशेंय जावपाक शकता, तशेंय जावपाक शकता, सो वी हॅव टू बी अवेअर ऑफ दॅट थिंग, वी हॅव टू नो ऑल दीस थिंग्स. तर फायनान्शियली मातशें कॉस्ट हाय आसा, बट जेन्ना हांवें पप्पाक सांगलें, मम्माक सांगलें, मम्मा मातशी मा हे तो ऑब्वियसली जाता की पयस वयतले, एकटे रावतले, तें टेंशन. हय, तर बट पप्पाक सांगलें तेन्ना फायनान्शियली म्हणजे जाता टेंशन, म्हाकाय टेंशन जालें की कवर अप करपाक टायम लागतलो, जॉब लागपाक टायम लागता. पण जेन्ना पप्पाक सांगलें तेन्ना पप्पा मातसो पयलीं ओग्गे रावलो, पण मागीर जो सेंटेन्स पप्पाचो आसलो म्हाजो कांयच भरून येयलें एकदम. म्हणजे असो सेंटेन्स आसलो की उंच उंच भरारी घेरे म्हाज्या चिमणे, आनी तो आयकून म्हाका इतके बरे दिसले. आनी देट टायम हांवें चिंतलें की हय, करपाक जाय जाल्यार आतां पप्पा मम्माक एकदम प्रूव करून दाखोवंक जाय की येस आय कॅन डू इट, आनी तांकां एकदम बरें फील करून दाखोवपाक जाय. ओके, म्हणजे एज फार एज आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें ते प्रमाणे युअर फादर इज द ओन्ली अर्निंग पर्सन इन द हाऊस, युअर मदर इज अ हाऊस वाईफ, ते ताका सपोर्ट करता बिझनेसा भितर.
सो कशें कितें हें फायनान्स तुमी अरेंज केलें? आय थिंक ही गजाल आमकां तुजो पप्पा बऱ्या भशेन सांगपाक शकतलो. जेन्ना तुमकां तुमचे चलयेन सांगलें की आपल्याक हो कमर्शियल पायलटाचो कोर्स गोंया भायर वचून करपाक जाय आनी इट इज व्हेरी कॉस्टली, ताका लाखांनी रुपया पडटा, देर इज अ सर्टन अमाउंट, तेन्ना तुमचे तकलेर तो पे जायलो ना, कशें कितें तुमी ताका तयारी दाखयली? येत येयलो पण ते तेका दाखोवन दिवना. म्हाजे कडेन कितें जें जातालें तें हांवें केलें. थोडे आवयच्यो वस्ती आसल्यो त्यो तेणी हें केल्यो, घाण दवरल्यो, थोडी हें केल्यो, डिस्कलोज केल्यो. आनी आमची पॉलिसीस कितें आसल्यो त्यो हें केल्यो, सरेंडर केल्यो आमी. आनी थोडे कितें कितें आसले, कोणी फ्रेंड्सान दिले, थोडे हें केले, अरेंज करून दिले, अशें करून करून लोन थोडे करून, थोडे लोनू आसा, अशें करून ते एडजस्ट केले. ओके. आणि म्हाका एक सांग रिचा, आतां तुवें हो कोर्स केलो, साधारण ह्या कोर्साक कितलीं वर्सां तुका लागलीं आनी ह्या कोर्साचो फूल कोर्साचें कशें कितें स्वरूप आसा? म्हणजे तुका जर कमर्शियल, आतां खूब जाणां म्हणटा की कमर्शियल पायलट ही प्रशिक्षण जेन्ना हें पास जावपाक जाय तेन्ना हें पास जावपाक खूब कठीण आसता, तेन्ना तुका कितें कितें डिफिकल्टीज आयल्यो? एज अ स्ट्रक्चर असो की पयलीं आमकां मेडिकल्स करचे पडटा, क्लास वन मेडिकल आनी क्लास टू मेडिकल. क्लास वन हे सगळ्यान इम्पॉर्टंट मेडिकल जे लायसन्स सबमिट करतना जाय पडटा. हे सगळे आफ्टर ट्वेल्थ, पासिंग ट्वेल्थ? हय हय. ओके. तर मेडिकल्स करचे आसता, बेसीक सेवन पेपर्स आसता जे आमकां क्लियर करचे पडटा, थियरी पेपर्स. आनी तेजेय गोंयान सेंटर नासले आनी तेज्या मागीर 200 hours ऑफ फ्लाइंग करचे पडटा, जे 185 hours सिंगल इंजिनाचेर आनी लास्टाची 15 hours ती मल्टी इंजिनाचेर. हे पास जाले उपरांत, ट्वेल्थ क्लास वन पास जाले उपरांत, डिपेंड करता केन्ना करतात ते मेडिकल्स. तर स्टार्टींग एक कंप्युटर नंबर म्हणून आसता फॉर एग्जाम्स, एग्जाम्स क्लियर करपाक तो नंबर जाय पडटा. तो देवाच्या दयेन सारको टायमार पावलो आनी हांवेन म्हाजे पेपर्स विद इन अ इयर क्लियर केले सगळे. आनी तेज्या मागीर फ्लाइंग स्टार्ट जावपाक म्हाजे मेडिकल एक पेपर डॉक्युमेंट येवपाचो आसता दिल्लीच्यान मेडिकलाचो, तो येयल्या शिवाय आमकां फ्लाइंग स्टार्ट करपाक मेळना. सो तेन्ना अशें जालें की मेडिकल्स जाल्ले बट देन तो पेपर येवपाक डिले जातालो आनी इट टूक अराउंड 5 months. तेज्या मागीरूय आमकां खूब हें करून तो पेपर मागोवचो पडलो आनी आफ्टर 5 months आय फायनली स्टार्टेड फ्लाइंग अशें. ओके. तर तेज्या मागीर फर्स्ट फ्लाइट जाली आनी इल्लें इल्लें करून नाव आय एम हियर आफ्टर 200 hours. ओके. सो कंटिन्युअस तूं फॅमिली पासून पयस रावलें इतलें 2 ते 3 वर्सां सादारण तूं फॅमिली पासून पयस रावलें. मदीं कोविडाचो काळ आयलो, कोविडान लॉकडावन जालें, ह्यो सगळ्यो डिफिकल्टीज जातना तुका फॅमिलीची याद येनाशिल्ली, तेन्ना तुवें कशें कितें कोप अप केलें? घरांत तुज्या कोण कोण आसता? घरांत तर म्हाजी धाकटी भयण, तेजे आतां 12th जाला, आनी धाकटो भाव जो 5th आसा, आनी म्हाजी मम्मा पप्पा. तांची याद येनाशिल्ली? खूब येताली. थोडे टायमार अशें जातालें की म्हाका दापोणी पडटाली, अशें दिसतालें की हांव खऱ्यांनी करूंक पावतलें काय ना अशें. आनी बट म्हाका फाटल्यांच्यान इतको स्ट्रोंग सपोर्ट आसलो, इवन सोडून वचचें, आपल्याच्यान जावचें ना मदीं दिसतालें, बट देन इतको सपोर्ट येतालो की दिसतालें की हां म्हाका जातलें, करूनच दाखयतलें हांव अशें. तर आय कूड फील स्ट्रोंगर, मोर स्ट्रोंगर. आनी जशें जशें टायम वचत गेलो तशें आय कूड फील मोर कनेक्टेड टुवर्ड्स दॅट फिल्ड. तर येतालें अशें, मदीं तापोणी पडटाली म्हाका, मदीं बरें करतालें, तर तापोणी पडटालें तेन्ना हांव मातशें डावन वयतालें आनी दिसतालें की खऱ्यांनी करूंक पावतलें काय ना. म्हाका टेंशनूय येतालें की इतके पयशे घातले ते हें जातले. तर म्हाज्या फ्रेंडांनी, म्हाज्या फॅमिलीन, भाव भयणांनी इतको सपोर्ट. इवन म्हाजी भयण एवरी डे म्हाका मेसेजीस धाडटाली टू ब्रिंग मी अप. तर दॅट मेसेजीस ऑल्सो हेल्प मी अ लॉट. तर हेच सगळें मेळून म्हाका तेंच्यांनी स्ट्रोंग केले आनी आय कूड रीच टील हियर. ओके. सो एज फार एज आमकां खबर आसा की तुवें जें अचीव केलां एट अ व्हेरी यंग टेंडर एज ऑफ 21 years, आय वूड से दॅट दीस इज अ व्हेरी टेंडर एज ऑफ 21 years, कारण ह्या एजीचेर तुवें जें अचीव केलां ते आज तुज्या ह्या अचीवमेंटाक लागून अख्ख्या गोंयाक तुजेर अभिमान आसा, कारण अख्ख्या गोंया भितर इतले यंग एजीचे लेडी कमर्शियल पायलट कोणूच अजून मेरेन जाल्ले ना. सो तुवें जें अचीव केलां इट इज अ व्हेरी युनीक थिंग, खुबूच युनीक आसा. आज तुजेर कौतुकांचो वर्षाव जाता अशा वेळार आज तुका कितें फिलींग
फिलींग आसा आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान तुका फुडें आनीक कितें अचीव करपाचें आसा? कित्याक तुवें जें ड्रीम आशिल्ली तुजी ऑलमोस्ट अर्दी ड्रीम तुवें अचीव केल्या, हाज्या फुडें तुजी कितें ड्रीम आसा आनी ह्या एट प्रेजेंट तुका कितें फिलींग येता? सद्या तरी अशें दिसता, हांवें कोर्स कंप्लीट केला आतां, अशें दिसता की अजुनूय खूब फुडें कितें म्हाका शिकपाचें उरलां. आय एम फिलींग हॅप्पी नो डावट, बट अजुनूय खूब कितें म्हाका शिकपाक जाय फुडें. व्हडले एरक्राफ्ट शिकपाचो चान्स येतलो, आनी खूब लोकांक नवें मेळपाक जाय, जग समजपाक जाय अजून. तर शिकपाचें उरलात अजून, बट अजून पर्यंत जें पावलां हांव म्हाज्या पेरंट्सांक लागून पावलां, म्हाज्या फॅमिलीक लागून पावलां, आनी ईच एन्ड एवरी वन हॅल्प मी अ लॉट. तर म्हाका खूब खुशी जाता हें सांगतना की हांव हांगा पर्यंत पावलें. आनी म्हाजो पप्पा एक्चुली दोगांय, तर तांकां तितकें शिक्षणाचें म्हणजे मेळोंक ना चान्स. तर हांव हें दाखोवंक सोदतालें की तुमी बी बरी लायफ जगपाक शकता. पप्पा पयलींच्यान अशें बारीक करून फुडें पावला, हय. तर खूब त्रास, मागीर ते शॉपाचें नांव जालां, मागीर आतां म्हाजें. तर आय वॉन्टेड टू मेक हिम प्राऊड की सो यू वॉन्ट टू गीव हिम अ बेटर लायफ. या ओके, या आतां तुज्या मम्मी कडेन येवया आमी. हेतलबाय, म्हाका सांग, जेन्ना तुजें कितलेंय जाल्यार आवयचें काळीज, सो अशा वेळार जेन्ना तुज्या चलयेन तुका सांगलें की आपल्याक कमर्शियल पायलट जावपाक जाय, हें कठीण अशें प्रशिक्षण आपल्याक घेवपाक जाय, तेन्ना तुजें मन तुका कितें सांगतालें? मन म्हणजे अशें की पयलीं जेन्ना तेणें आमकां दोगांक वांगडा बसयलें आनी आपलें फ्युचर कितें करपाक जाय तेणें आमकां विचार मांडले, आनी ते विचार मांडना बरोबर पयलीं तर अक्षरशः हांगा काटो आयलो म्हज्या. म्हणजे ते आय वॉज नोईंग की हे फिल्ड गोंयान पॉसिबल ना. बरोबर, आनी सिन्स शी इज दी फर्स्ट चायल्ड शी वॉज पेंपर्ड, ते खूब पेंपर जाल्ले पयलीं. अँड ते अशे आशिल्ले भुरगे की म्हाजे शिवाय केन्ना रावच नाशिल्ले. सो म्हाका अशें दिसतालें की ते होमसीक जातले. रोकडोच नेक्स्ट मुमेंट म्हाका तकलेन विचार आयलो, इतके पयस दवरतले, ते होमसीक जातले, ते कशे रावतले. सो म्हाका पयलीं अशें ऑलमोस्ट आय वॉज नेगेटीव, टोटली नेगेटीव. म्हाका दिसत नाशिल्ले की तेणें ते फिल्डाक वचचें अशें. आनी जो पर्यंत हांव आय नो म्हाजे मम्मीचे फॅमिलीन प्लस म्हज्या हजबंडाच्या सायडीक एकान एक तेका सपोर्ट करताले, रिचा बाय तू सर फुडें, इट इज समथींग युनीक अँड वी ऑल आर देर विथ यू एक्सेप्ट मी. आय वॉज अगेन्स्ट हर. आनी म्हाज्या मिस्टरान म्हाका चार पांच फावटी विचारलें, जेन्ना ताका कळ्ळें की हांव टोटली नेगेटीव आसा, ताणें रिचाक सांगलें, रिचा तूं फुडें सर, एक दीस येतलो युअर मॉम वील बी दी प्राउडेस्ट वुमन ऑन अर्थ अँड इट इज टुडे. करेक्ट, आज तें घडोवन दाखयलें रिचान म्हाका. पूण ताजे ताका कितें कितें डिफिकल्टीज आयल्यो? म्हणजे हे फूल 3 वर्सांचो कार्यकाळ ते तुमच्या पासून पयस आशिल्ले, कळ्ळें. सो अशा वेळार तुका कशें फील जातालें ते पयस आसा म्हणून आपल्या पासून? पयले वर्स तर सामकेंच कठीण गेलें म्हाका, सामकें कठीण इन द सेन्स शी इज फॉन्ड ऑफ फीश. गोंयान रावता म्हणटकर नुस्त्या शिवाय मनीस जगूंक शकना. सो अक्षरशः अशें जातालें, म्हजो एक चली धाकटी आनी एक बाबू आसा. सो बाबू म्हजो नुस्त्या शिवाय रावना. सो एवरी टायम नुस्त्याची गाडी आयली घेयन दिसताले बाबूक लागून, पूण मनूय फाटी वळटाले, कित्याक हिच्या हातय नुस्तें मेळना. सो ते मनान नुस्तें खावपाक मेळना, ताका दवरून आमी खंय तरी घरान बरें करता. सो फर्स्ट इयर तर आमकां खुबूच कठीण गेलें, खुबूच. इवन ताज्या पप्पाक सुद्दां कितें बरें घरान हाडलें तर हाडटाली पूण खायन दिसनासलें अशें जातालें. सो फर्स्ट इयर वॉज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर अस. मागीर सेकेंड इयर म्हजे जे धाकटे बाय आसा ते खूब मातशे एक्टीव आसा आनी प्रॅक्टिकल उलयता. सो ताणें आमकां भरपूर समजयलें, पळय मम्मा जर तुका हें बरें फळ पळोवपाक जाय दिदीचें जाल्यार यू हॅव टू सॅक्रिफायस समथींग. करेक्ट. आनी ताजे एवरीडे जशें ताणें सांगलें रिचान की ते बरे मॅसेज रिचाक घालताले एवरीडे, शी यूज टू सेंड अ इन्स्पायरेशनल मॅसेज फॉर बूस्ट हर करेज. येस. सो म्हाकाय ते तशेंच सांगताले, मम्मा तूं थोडो तेप धीर धर आनी वी वील हॅव अ गूड फ्रूट सून. आनी ताज्या धीरार मागीर हांवूय मातशें सुदारपाक लागलें. ओके, सो अशें म्हणू शकता की रिचाक जेन्ना तुमी आपल्या पासून पयस धाडलें, बारामतीक धाडलें, तेन्ना खंय तरी तें एक कच्चें फळ आशिल्लें. आज तें फळ पिकलां आनी त्या फळाची स्वीटनेस तुमकां अनुभवपाक मेळटा. व्हेरी नायस. रिचा, म्हाका एक सांग, जेन्ना तुवें फर्स्ट टायम तूं प्लेनान बसलें, प्रशिक्षण तुजें सुरू जालें, तेन्ना वयर आकाशान वतकर तुजें कितें फिलींग आशिल्लें? म्हणजे तुका कशें दिसलें नेमकें? आज प्रत्येकाक अशें दिसता आसलें की हें रिचा जालें अशें वयर कशें ताणें पेल्लें सगळें. सो तुजें कशें आशिल्लें ते वेळार? पयलीं म्हटल्यार हांव मातशें नर्वस आसलें, कित्याक फर्स्ट टायम एरक्राफ्टान बसतालें आनी ते नॉर्मली धाकटे एरक्राफ्ट आसले, जशे व्हडले अशें कॉम्पॅक्ट. बरोबर आनी कोण आसता काय तुका एकट्याकूच बसयता? इन्स्ट्रक्टर आसता वांगडा. बरोबर आसता, हय. तर
तिसा आफ्टर अ लॉंग टायम आफ्टर वेटिंग फॉर सो लॉंग फायनली एअरक्राफ्टान बसले. इट वॉज अराउंड 6:30 इन द इवनिंग आणि फायनली सरान आपले चल बस एअरक्राफ्टान आणि आय वॉज सुपर हॅपी. दॅट वॉज द फर्स्ट टायम. हय. आणि एअरक्राफ्टान बसले स्टार्ट केले. आम्ही बारामतीच्या लोकल एरियान गेली आणि मार्केट सायडाक तर वयल्यान सर चेक करतालो की हांव भियाता काय ना, एम आय एबल टू फ्लाय ऑर नॉट. तर ते सगळे जाता म्हणसर हांव एअरक्राफ्टाक फील करताले आणि मला समजा नसले की हांव किरे करता म्हणजे हांव माझ्या तिथून असले ते असे दिसताले की एक डिफरंट अँगलाच्यान हांव सकल पळयता असे. ती सगळी धाकटी धाकटी घरां दिसताली, क्लाउड्स येताले फुडल्यान आणि इवनिंग 6:30 असल्यास ती मार्केटाची सगळी लाईट्स हे झाली तर ती आणिंग हे वाढयताली. सो तुका वयर पावतकरच वेगळेच फिलिंग आयले. ओके. आणि मागीर जेन्ना तुझे प्रशिक्षण हळूहळू सुरू झाले कळ्ळें तुका, तेन्ना तुझे कसे किदें एनी डिफिकल्टीज तुका आयल्यो ताज्या फुडें? डिफिकल्टीज येयली कारण 200 hours तुवें आतां येदोळ सांगलें तशें आमकां यू हॅव टू कम्प्लीट 200 hours. सो 200 hours हे तुमी जे कम्प्लीट केल्या ते कशा पद्दतीन कम्प्लीट केले? म्हणजे दिसाक एक अमकी वरां चलोवचें पडटालें फ्लायट. हय. कशें म्हणजे हाव डीड दे डिस्ट्रिब्यूट दोज 200 hours? इनिशियली आमकां प्रॅक्टीस आसता लँडींग पयली टेक ऑफ प्रॅक्टीस आनी नॉर्मल हँडलींग ऑफ द एअरक्राफ्ट आनी जशें प्रोग्रेस करता अप्रोक्स 25 hoursच्या आसपास तेन्ना लँडींगाची आमची प्रॅक्टीस जाता. आनी लँडींग असे असता की खूप बारीक बारीक वस्तू आमकां लक्षात दवरची पडटा आणि खूप प्रिसाईज वर्क करचे पडटा. तर एकदम लायनीर ते येवपाक जाय, बॅलन्स्ड असपाक जाय आणि रनवेचेर स्ट्रेट. हय. सेंटर लायनार असपाक जाय. सो बारीक बारीक वस्तू आमकां तेजेर वर्क करचे पडटा. आणि असे जाताले की नॉर्मल फ्लायिंगान वयर हांव बरें करतालें आणि लँडिंगाक मातशें वयर सकयल जातालें. हय. इवन टेक ऑफ जातालो बट लँडिंगाक खंय वयर सकयल. बट देन म्हज्या इन्स्ट्रक्टर्सांक लागून सुद्दां तेंच्यांनी म्हाका खूब वर्क केलें तेंच्यांनी म्हज्या फाटल्यान. आनी फायनली 7 नोव्हेंबराक म्हाका हांव फस्ट टायम एकटें गेलें आनी दॅट वॉज अ सुपर अमेझिंग फिलींग. तर सरान पयलीं म्हाका विचारलें की तूं एकटें वचपाक सोदता, म्हणजे आर यू कम्फर्टेबल? तर आय सेड येस आनी सर देवले. जसो टेक ऑफ केलो देवाचें नांव घेतलें आनी घातलो पावर आनी फायनली आय टूक ऑफ ऑन माय ओन फॉर द फर्स्ट टायम. तर फूल टेक ऑफ केलो आनी मदीं मदीं ते प्रोसिजर्स करता म्हटल्यार हांव सायडीक पळयतां आनी हांसता की लायक सर ना सायडीक. आय वॉज एन्जॉयिंग द मुमेंट. हय. तर फूल सर्कीट केलें आनी फायनली आय केम फॉर माय फर्स्ट सोलो लँडींग एन्ड इट वॉज मच मोर बेटर दॅन वॉट आय हॅड एक्सपेक्टेड. इट वॉज अ स्मूथ लँडींग आणि पुढे बी सगळे बरे झाले. तर दॅट वॉज अ मेमोरेबल डे फॉर मी. ओके. सो हाजे तुझ्या ल्हानपणातल्यान तुका तुवें सांगले की आपल्याक आकाशाचे, ताऱ्यांचे, चंद्राचे, सूर्याचे आकर्षण आशिल्ले. सो तो एक तुझो हे सोडून आनीक किदें तुज्यो हॉबीज बी आशिल्ल्यो ल्हानपणातल्यान आतां मेरेन? हांव पयली डान्स क्लासीसूय अटेंड करताले, खुबशा जाग्यार डान्सूय केला. इवन टायकोंडो क्लासीस बी अटेंड केल्ले आनी आतां ब्लॅक बेल्ट आसा. ओके. तर आणि म्हाका क्रिएटिव्हिटी बी चड करपाक आवडटा, लायक कार्ड्स करप आणि नॉर्मल थिंग्स. आणि बुक्स बी एनसायक्लोपिडिया वाचप बी ते सगळे लायक रिलेटेड टू एनिमल्स एन्ड ऑल दोज थिंग्स. ओके. आणि हेतलभाई म्हाका तुम्ही सांगा की तुम्ही आता जे फायनान्शियल बर्डन तुम्ही पेल्ले रिचाक लागून, सो तुमकां तुमचेर आतां कौतुकाचो वर्षाव जाता, सगळें जाता. अशा वेळार एज्युकेशनल लोना खातीर बी तुमी कितें एप्लाय केल्लें काय सरकारांतल्या सरकारा कडच्यान कशे तरेची मदत तुमकां मेळ्ळी? एज्युकेशनल लोनाक आमी हांव गेल्लें चवकशी काडपाक गोवा बोर्ड परवरी. सो थंय म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की यू कॅन गेट अप टील 2 lakhs. हांवें म्हजें सांगलें की हाका अशें अशें खर्च साईज देर एनी ऑप्शन. सो ते म्हणपा लागले आमचे कडेन सद्या इतकीच फेसिलिटी की वी कॅन प्रोवायड अप टील 2 lakhs. लायक सो हाजो अमाऊंट मातसो चड असल्या कारणान हांवें विचार केले की येदेशे एका परत लोन एप्लाय करप. आनी मागीर मिस्टरा कडेन डिस्कशन केल्या उपरांत वी थॉट ऑफ लायक की आमी थोडेशे गोल्ड डिस्पोज करया. पॉलिसीज थोडी ड्यू जावपाक ऑलमोस्ट आशिल्ली सो ती डिस्पोज केली आनी मागीर ऑटोमॅटीक इल्लेलें जायत गेलें आनी थोडोसो जो अमाऊंट आसा तो आमी फ्लॅटाचेर हें केलें, लोन घेतलो. ओके.
केन्ना तिची आयडिया आशिल्ली तुका की बाबा आपूण हे अचीव करतकर आपल्याचेर इतलं कौतुकांचो वर्षाव जातलो, गोंयांतल्यान आपूण पयलें कितें तरी कमर्शियल पायलट आसतले? पयले आसतले बी अशें केन्ना चिंतूंक नासले, आनी इतको हे जातलो तेय केन्ना चिंतूंक नासले. पण म्हाका हे करपाक जाय हे चिंतून हांव फुडें सरलें, आनी इल्ले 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 जशें फुडें वचत रावले, एक एक दीस जसो वयतालो तशें तो बॉन्ड स्ट्रोंग जावपाक लागलो त्या फिल्डाक. आनी आतां हांगा ओके ओके. आनी कशें आसा की एक चली भुरगें तेवूय बी इतले यंग एजीर इतले फुडें सरले, सो समाजा कडच्यान कितें तुका कमेंट्स आयले की एक चली भुरग्याक इतले फुडें सरले? मे बी हाजे आन्सर म्हाका दिसता लवू बाब वील बी इन अ बेटर पोजिशन टू आन्सर. समाजा कडल्यान खूब येयले. तितूर पयलें म्हणजे तूं चेडवांक कित्याक इतलें हें करता काय इनवेस्टमेंट चेडवां ती दुसऱ्याच्या घरान दिवपाची, तूं इतलें कित्याक तेंकां हें करता? म्हाजी दोग जाणां बाय आसा, हांवें म्हटलें तेजी इच्छा आसा, म्हाजें कर्तव्य आसा आतां तेका करून दाखोवपाचें, आनी तें हांव करतलो म्हटलें. तें म्हाजें आसलें, म्हाजें कर्तव्य म्हाका पूर्ण करूंक जाय आसलें. तें कशें जावं तेजी इच्छा तरी म्हणजे सारकी हें आसली, करुकूच जाय म्हणून आपल्या चल करुया म्हटलें. ओके, आनी त्या हातून आमची देवीन आमकां ती वाट दाखयत गेली. म्हणजे तुमकां दोगांयकूय म्हणजे हेतल बाय लव बाब तुमकां दोगांयकूय रिचाचेर पूर्ण विश्वास आशिल्लो आनी रिचान त्या विश्वासाक पात्र थारले. सो आतां रिचा कशें आसा की तुवें इतले सगळे कश्ट काडून हे अचीव केला, ह्या सबंद प्रवासा बद्दल तूं कितें सांगपाक सोदता? कारण साखळे सारकेल्या जाग्या वयल्यान एक अशें चली तयार जावप जे ल्हानाचे व्हड आय थिंक सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस साखळेन तूं शिकला आनी फुडले 11वी 12वी शांतादुर्गा. सो अशा एरियेंतल्यान फुडें सरून तूं कमर्शियल पायलट जाले, ह्या फूल तुज्या प्रवासा बद्दल तुका कितें सांगपाचें आसा? आमकां आमच्या भितर एक चेंज पळोवपाक जाय जाल्यार आमी जो नॉर्मल रुटीन आसता आमचो तो चेंज करचो पडटलो. आमकां कम्फर्ट झोनांच्यान भायर येवचें पडटलें. आमकां जातलें की वी आर कम्फर्टेबल ओवर हियर रावया अशेंच, पूण जेन्ना आमी एक स्टेप फुडें घालता तेन्ना दुसरो स्टेप घालपाची आनीक हें जाता, तिसरो स्टेप घालपाचें हें जाता, तशें इल्लें इल्लें करून वी बिकम मोर स्ट्रोंगर. आनी आमी आमकां आमच्या भितरूच आमी चेंज पयलो काय वी फील मोर बेटर की वी हॅव रिच्ड आनी फुडलो स्टेप घालपाक आनीक हें जाता. तर डिफिकल्टीजूय येतात लायफान, हांगा नाजाल्यार त्या वटेन लायफान डिफिकल्टी येयल्या शिवाय आमी जें केलां तेजी खुशी आमकां तितकी कळोन येना. तर डिफिकल्टी येयली म्हटल्यार फाटी सरप न्हू, आनी वी हॅव टू गो ऑन. आमी जें कितें करता तें चालू दवरप. आमी फॅमिली सपोर्ट इतको बरो आसून हांव हें करपाक पावलें, आनी फॅमिलीचो खूब हें आसता की ती आमकां स्ट्रोंग करता. इवन डिफिकल्टीज येयली काय आमी जें नॉर्मल आसता तेज्या पेक्षा ती आमकां चड स्ट्रोंग करतात. तर येत की फाटी सरप न्हू, कंटिन्यू वीथ योर. ओके, आनी हेतल म्हाका तुमी सांगात की आतां तुमचे रिचा वयर पावले, सो हाज्या फुडें ताजेर कौतुकाचो वर्षाव जातात, पांय जमनीर कशें दवरतले हाज्या बद्दल कितें सांगलां ताका? हवेन उडटास रिचा? ना, हांवें ताका एकूच मेसेज दिलो ज्या दिसा तुजें सगळें कंप्लीट जालें. आमी हांवें स्वता आमी चिंतूंक नासलें की इतको लोकांचो ब्लेसींग मेळटलो आमकां. हांव ब्लेसींगूच म्हणटा, कमेंट्स कॉम्प्लिमेंट्स अशें म्हणना. जे वॉट्सॅपार सगळे मेसेजीस आयल्या, कॉल्स आयले, आय वील कॉल ऑल देम अ ब्लेसींग. आनी जेन्ना रिचा पायलट जावन आयले तेन्ना आनी आतां आफ्टर दीस मेसेजीस वी आर फिलींग व्हेरी प्रावड. आनी हांवें ताका इतकेंच सांगलें की एकूच सेंटेन्स सांगलें की हें लक्षांत दवर, तूं वयर भरपूर उडटलें, तुजें उडपाचेंच हें आसा, बट तुजे पांय जमनीर तेकून दवर. बी अ डावन टू अर्थ पर्सन विच वील लीड यू टू सक्सेस डेफिनेटली. करेक्ट, इतकें. सो हो मूल मंत्र तुवें रिचाक दिलो. हय, आज आमच्या मदीं गोंयचे यंगेस्ट पयले कमर्शियल पायलट रिचा लवू गोवेकर आज आमच्या मदीं हांगा उपस्थित आसा. आनी जशें ताज्या आवयन ताका मूल मंत्र दिला की तूं हवेन कितलेंय उड पूण पांय सदांच जमनीर दवर, हो मूल मंत्र म्हाका दिसता की सक्सेसफूल जाल्ल्या प्रत्येक मनशान हो मूल मंत्र फॉलो करपाक जाय. आनी
जशें रिचान आज वेगळें कितें तरी युनीक अशें कितें प्रोफेशन चूज केलां, दोतोर इंजिनियर सगळेंच जातात, पूण वेगळ्या प्रोफेशनांनी बी फ्युचर आसा. फक्त गरज आसा ती स्वताचेर विश्वास दवरपाची आनी स्वताचें ध्येय जें आसा त्या ध्येयाचेर एक फोकस करून ताजे वटेन वाटचाल करपाची. कारण रिचान आज जें कितें अचीव केलां तें ताणें फक्त स्वता खातीर न्हय जाल्यार अख्ख्या गोंया खातीर तें अचीव केलां ताणें. कारण आज अख्ख्या गोंयाक ताजेर अभिमान आसा. गोंयच्या प्रत्येक मनशा भितर आज रिचा गोवेकर हें नांव आज फामाद जाल्लें आसा. साखळेकारांक ताजो अभिमान आसाच, अख्ख्या गोंयाकूय ताजो अभिमान आसा. आनी अशीच रिचा आनीक फुडें तयार जावची हें प्रत्येकाक आज दिसता. आनी रिचानूय आज तीच मेसेज दिल्ली आसा की प्रत्येकान आपलें ध्येय निश्चीत करचें आनी ताजे वटेन वाटचाल करची खंयच डगमग नासतना. आज रिचा आनी ताजी आवय बापूय आज हांगा आयली, आमच्या मदीं ती उपस्थित रावली. पुराय प्रुडंट टिमीच्या वतीन हांव तांचे उपकार आठयतां. तशेंच फुडल्या वाटचाली खातीर रिचाक आमच्या सगळ्यां कडच्यान खूब खूब परबी भेटयतां. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. थँक्यू.